झाड केन्नाय पडटा. पडला ते घरार येयलो ते कातरलो काल. आयकोन आसा आयकना चल चल बाय सोदता ते चल आयकोन जाय बाय. एक मिनट सूत्र हूँ. सकयल देंवलो फातर देंवलो अशेंच फाटल्या फावटी इन्स्पेक्शन जाल्लें थिंगाय डेंजर. सो कितें तुमी अशी ऑथॉरिटी कडेन मागता? एक्चुली कशें म्हाका दिसता गेले 4 वर्सां खंय तरी कंटिन्यूस हांगा लँडस्लायड जाला आनी आमी ऑथॉरिटी कडेन सांगिता की हांगासर रिटर्निंग वॉल जावपाक जाय म्हणून. तशेंच हांवें शिपयार्डा कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट केली. पयलीं कळोन येयलें की शिपयार्ड हांगा खंय तरी एक बिल्डींग बांदताली, तेंचे पायलींग करता म्हणून हांगासर हालपाक शकता अशें एका इंजिनियरान सांगलें. तेंय जावपाक शकता, पूण पावसूय खूब पडल्या कारणान झाडांय पडटा. जेन्ना झाडां पडटा तेन्ना खंय तरी लँडस्लायड जातात. आमी हे फावट रिक्वेस्ट केला ऑलरेडी आमच्या आमदारान दाजी बाबान सगळो प्रपोजल मांडून सीएमा कडेन धाडला आनी खंय तरी लास्ट स्टेजीर आसा म्हणून आमकां कळ्ळां. हांवें कालूच फॉलोअप केल्लें आनी आत्तां हांवें आमदाराक विचारलें की तेणी सांगलां म्हाका लास्ट स्टेजीर आहा आनी खंय तरी प्रोसेस स्टार्ट जातलो. म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या आमदारा कडेन की तेणी येता त्या पावसाच्या पयलीं खंय तरी हांगासर रिटर्निंग वॉल आमकां जाय आनी करतलो अशी म्हाका गॅरंटी आसा. ज्या भशेन तो कामां करता म्हाका दिसता विश्वास आसा की खंय तरी येता त्या पावसा पयलीं हो आमकां प्रॉब्लम जावचो ना. आमी 4 वर्सां बॅक टू बॅक लँडस्लायड जायत आसा आनी लास्ट इयर खंय तरी एकट्याचो जीव सुद्दां हांगासर गेल्लो. म्हाज्या फ्रेंडाची आवय खंय तरी एक्सपायर्ड जाल्लेली आहा तेजे घरार फातर येवन, आनी असलें कांय घडचें न्हू. आनी हांव लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की जेची घरां अशी लागीं आहा तेंच्यांनी मातशी वेकंट करून 1-2 म्हयन्या खातीर खंय तरी सायडीक रावची. अशें एक्चुली पॉसिबल ना, पूण खंय तरी आपलो जीव खंय तरी सांबाळटलो जाल्यार खंय तरी मातशें शिफ्ट करचें आनी रिस्क आसा थंय रावचें न्हू अशें हांव हांगासरल्या लोकांक सांगूंक सोदतां. कांताबाब, तुमकां कितें दिसता हेजे पयलीं केन्ना जायनासलें, आतां शिपयार्डाचें जेन्ना ते व्हडले बिल्डिंगाचें काम जालें तेन्नासून हें स्टार्ट जालें, तर तुमकां कितें दुबाव? म्हाका हांवें 3 वर्सां जालीं हांव शिपयार्डाक सांगता की हांगासर रिटर्निंग हॉल तुमी करा आनी मागीर तुमकां लागून शिपयार्डाक हांव म्हणटा तरी शिपयार्डाक लागून खंय तरी खुबशीं घरां क्रॅक जाल्लेली आहा, बिल्डिंगूय क्रॅक जाल्लेली आसा आनी हो हांगासर दोंगर क्रॅक जावपाक व्हडलें कांय न्हू, हांगा सारकें लागीं आसा. हांगा म्हाका बाय एअर आमी किलोमिटर काडलो जाल्यार म्हाका 2-3 1 किलोमिटर अर्दो किलोमिटर सुद्दां नासतलो, मिटरांनी आसतलें. पूण ते खंय तरी कांय घालें ना. आमी मिटिंगूय घेतली तेंचे कडेन, हांवें इन्स्पेक्शन मागलेलें विथ MLA, पूण तेय तेंच्यांनी कान हालोवंक ना. हांव म्हाका दिसता खंय तरी असले कंपनींनी लोकां खातीर कितें तें करपाची गरज आसा. मागीर कितें जाल्लें, केन्ना जाल्लें? काल पयर सकाळीं सकाळीं 10 सुमार 10 उपरांत वो तें पयलें तें झाड हें जालें कोसळोन पयलें झाड कोसळलें आनी तें घरार पडलें. घरार पडलें हो भितर आसलो घरान आनी हांव थिंगा आसलें. मागीर तें पडले उपरांत मागीर ते फायर ब्रिगेड मॅन ते बाय येयले पळोवपाक, ते येवन पळोवन बा ते गेले. मागीर फोन केलो एका नंदा फोन केलेलो, मागीर तेणें मनशां तांकां धाडले आनी मागीर ते येवन पळोवन गेले. आनी मागीर तेणें सांगलें म्हाका हिंग चड रावनाकाय म्हणून, तें झाड कातरूंकूय रिस्कार अशें म्हूण सांगलें. म्हणलें ओके म्हूण सांगलें. मागीर दनपार एका सुमार तेजे मुंदा फातर आसलेलो हेजेर, एका सुमार तो फातर देंवलो, व्हडलो फातर तो तो देंवलो आनी आमचें तो बाथरूम हें जालो, क्रॅक जाला, होल पडला बाथरुमाक. हय, आनी तेन्नाच येयलो न्ही तिनसांनी येयलो दनपारां, तेन्ना मागीर आवाज आयकून हांव बेगीन येयलें. मागीर पळयत जाल्यार तें आख्खें उणत हें जालें आमचें, होल जालें. आतां वेकेट केलें घर? घर खाली केलें? घर खाली केलां. आमी थिंगा जाय देरागेर रावता, तेजे भावागेर रावताय. एम एल ए येयल्लो? हय, एम एल ए येयलेलो आनीक तलाठी येयलेलो, तलाठी येवन गेला बरोवन बायला आनी म्हाका आयज फॉर्म दिता सांगलें तेणें तलाठीन. हें सांगलें म्हाका यो वचपा पांयच्यान जायना तितलें वयर चड देंव करून आपूण घेवन येत सांगता आयज सगळ्यान हें केलां. आनी कितें हें जाल्यार एम.एल.एन कितले जाण रावता घरात? आमी दोगां जाण रावता. इन्स्पेक्शन जालें, आयजूय जालें, कितले एरिया अशे धोकादायक आनी हेजे उपाय कितें आसता? ही तुमी फूल एरिया पळयशीत suppose, this is on a hillock, म्हणजे दोंगराच्या सकयल ही सारकी. आनी ती ही फूल म्हणजे हांगच्यान ते एक कांय ना म्हणल्यार एक एक किलोमिटर भर स्ट्रेच आसा. It is all on the hillock सकयल घरां. आनी थंय लँडस्लायड लास्ट टायम जाल्ली. मागीर आमी येतकूच फॉलोअप केलो आनी रिटेनींग वॉल काडपाक आमी प्रपोजलूय घालो. प्रपोजल घालो, फायनान्शियल एप्रुवल लास्ट स्टेजीर आसा. तो तें जालें की फायनान्साचो प्रॉब्लेम ना, the problem is थंयच्यान आमकां एनओसीज मेळपाक जाय. थोड्यो प्रायवेट प्रॉपर्टीज आसा, गव्हर्मेंटाक खंय भितर एंट्री मारपाक मेळना. So they were saying that थोडे एनओसीज दिया, थोड्यो एनओसीज रेडी आसा. सो म्हाका दिसता हो थोडो प्रोसेस उरला, तो कंप्लीट जालो की we can start building the retaining wall. आतां हो स्ट्रेच पळय आसा, हो काल पळय घडला, आमी ताजो एस्टिमेट घेवन आशिल्लो, कित्याक आमी तेवटेंतलोच घेतिल्लो. हो येदो व्हडलो स्ट्रेच आसा, तो फूल घेतलो जाल्यार अरावंड इन क्रोड्स वतलो आनी that also should be done. पूण सद्या आमी फेज बाय फेज इल्लो इल्लो घेवन तो कंप्लीट करपाचो असो ठरयला. एकूच टायमाक घालें जाल्यार मे बी फंड्स आमकां एलोकेशन तितलें मेळचें ना म्हणून. पुणून म्हाका दिसता दुसऱ्या पावसा पयलीं 100% हांगा रिटेनींग वॉल येवचीच पडटली. आतां पसून तांकां जसो भंय दिसता तसो आमकांय भंय दिसता. पयर जेन्ना हें जालें नंदान म्हाका इमिडिएटली कळयलें अशें अशें जालां म्हणून, आनी हांवें इमिडिएटली सीएमाच्या कानार घालें की अशें अशें लँडस्लायड जाता, सो आमी कितें तरी फास्ट एक्शन घेवपाक जाय म्हणून. आमच्या वॉर्ड कावन्सिलरान ताणें हाडून बाकीची सगळीं कामां केलीं, म्हणजे फायर ब्रिगेडाक हाडून ते कापप झाडां बी, that is done. पण आमकां भंय कितें दिसता, आमच्या लोकांचो जीव वचपा जायना. लोकांचो एक जीव वचप, आमी पळयला की लास्ट टायम तो एक जीव गेलो एका बायलेचो, ताका ताका 1 लाख रुपया कितें कंपन्सेशन मेळ्ळें. मागीर हांव हितूच वाडोवन आमी ताका आनी 3 लाख रुपया दिले. आतां दुसरें पळय घर डॅमेज जालें ताकाय आमी अरावंड 4 लाख रुपया कॉम्पन्सेशन दितले. पूण कॉम्पन्सेशन दिवप is not the solution. तें एक परमनंट सोल्युशन ताका आयलें की ताणें न्हीद म्हणटा ती आमकां सगळ्यांक मेन. आनी न्हिदूच सपोज ना, आज हांगा रावपी म्हाका दिसना कोण रातचे वेवस्थीत न्हिदतलेशें. सो हांवूय सरकारा कडेन प्रेशर घालतलो आनी we will see that maximum जाता तितले बेगीन हांगा रिटेनींग वॉल येतली म्हणून. आनी हे जे आदले कावन्सिलराचे जे दुबाव आहा, जीएसएलाचें काम स्टार्ट जालें तेन्ना तुमी प्रॉब्लेम, तेजेर कितें म्हणटा? न्ही, तो पयलीं पसून ह्या विशयाचेर झगडत आसा लोकां खातीर. आनी तेवटेनूय हांगाच न्ही जाल्यार तेवटेन पसून ताज्या व्हळांक पसून ते खूब घरांक डॅमेज जाल्या, क्रॅक्स जाल्या. सो तो फॉलोअप करीत आसा. पयर आमी सीएमा कडल्यान पसून मिटींग घेतली तांची आनी they are agreeing आमी करता म्हणटा, पूण अजून पर्यंत ते फुडें सरना. सो ताजेर कितें तरी आमकां प्रेशर घालचो पडटलो, दबाव यंत्रणा कितें तरी हाडची पडटली. नाजाल्यार मे बी एक एकदां कशें आसता, नाक दामल्या शिवाय तोंड उगडना म्हणटा तशें. सो तोय म्हणटा he is the ward councillor, ताका सगळ्यांत चड त्रास जाता ताका. सो ताका ताका भितरल्यान राग आसात. सो आनी ताजो राग म्हणजे it is justified. लोकांची सेफ्टी आमी सगळे आमी समाज सेवेन आसा तांच्या सगळ्यांचो हें आसा. सो आमी आमी तांचेर प्रेशर घालूंकूच जाय आनी we will put maximum pressure on them to see that खंय तरी आमकां तांच्या सायडींतल्यान हेल्प जाता असो. Thank you.